In a major boost to community hygiene and safety, Voice of Mapsa has successfully completed the third phase of Mapsa Nitad Abhiyan in the ward. The initiative has ensured improved cleanliness, better drainage, and enhanced preparedness for the monsoon, bringing relief to residents and setting an inspiring example for other areas to follow. आयज आमचे हांगा एक मॉडल वॉर्ड जे आसा आमी आयज घडयता. आमचे म्हापशे फुडें आमचे बाकीचे जे वॉर्ड्स आसा तांकां एक दिशा, तांकां एक प्रोत्साहन, एक मोटिवेशन कसो. आयज आमच्या ह्या वॉर्डान आख्खे कंप्लीट जे स्ट्रेच आसा आमच्या वॉर्डाचे नियरली 1 किलोमिटर भर आमची खंयचीच गटार जी आसा ती क्लीन ना. खंयचीच जी आमची ड्रेनेज आसा ती मेंटेन केल्ली ना. पूण इतले वर्सां आमी आपले हावस टॅक्स फारीक करतात. सरकार आमकां टॅक्सीस भरपाक लायता. सरकार आमचे कडेन इन्कम टॅक्सूय घेता. तेजे उपरांत गाडी घेतली तेन्नाय टॅक्स घेता. तर इलेक्ट्रिसिटीचे जे दर वाडलेले आसा तेवूय आमी सोंसतात. म्युन्सिपाल्टीचेय आमी पळयतात. मागीर सॅनिटायझेशनूय आमी भरतात. तेजे उपरांत मागीर हेर दुसरे जे टॅक्सीस आसा ते तर आसात लागू. वखद घेया, तेल घेया, कितेंय वस्तू घेया, एक बिस्कीटचो पुडो घेवया. जर सगळ्या बाबतीन टॅक्स कलेक्ट जाल्लो आसा तर काम कित्याक जायना? खंयचीच सुविधा आमच्या लोकांक मेळपाक तयार ना. ती सुविधा जी आसा ती खंय तरी पयसूच उरली. आमकां ती मेळत ना. खूब दूख भोगता की आयज आमचो तो देश आसा खूब फाटीं सरलेलो आसा, खूब फाटीं गेल्लो आसा. ही जी गटारां आसा ती आसा पुर्तुगेज काळची ओल्ड गटारां, आनी ती तेंच्यांनी जे डिझायन केल्लो कचरो शिरकोवपा खातीर जे ट्रॅप्स आसता डायरेक्ट ड्रेनान वचोंक जायना, ते नानी ट्रॅप्सूय आसा हांगा पळोवपाक. आनी तेजे उपरांत तेंच्यांनी जे बांदलेले त्यो ड्रेनेजीस आजून आसा हांगा. तर आमचें काम आसा, जी धरोहर आसा आमची ती राखपाची आनी म्हापशें जे आसा एक डिफरंट लेवलाचेर व्हरूंक जाय. एक डिफरंट थिंकींग आमचे कडेन आसूंक जाय. आमी त्या दिशेन सगळ्यांनी वचूंक जाय. आतां ते पयशे वांटपाचो काळ, सोरो वांटपाचो काळ सोंपतलो, काबार जातलो. आनी तसले कावन्सिलर जे आसा ते सगळे सोंपतले आनी एक नवीन काळ आमी घडोवंक जाय. आनी त्या काळान जे आसा तो फक्त तेची क्वॉलिफिकेशन जी आसा ती आसा तो काम. ह्या कामा खातीर जे लोक हे आसा म्हणजे काम करू शकता तांकांच हेजे फुडें जे आसा निवडणुकेक येवचे आनी थंयसून ते निवडून येतले. ही आमची जर बेसीक आमची हे आसा रिक्वायरमेंट जर आसा तरूच आमी फुडें खंय वचूं शकता. जर आमी इतले वर्सां जे करीत येयल्ले आसा तेंच जर आमकां करूंक जाय, पयशे वाटले की वोट दिले, सोरो दिलो की वोट दिले, तर आमी खंयच म्हापसा पावचे ना. खंयच आमचो फुडाकार जावचो ना. खंयच आमचो स्टँडर्ड आहा तो बरो जावचो ना. लोकांनी लक्षांत दिवंक जाय की आतां ह्याच्या फुडें जे वोट दितले ते फक्त कामाचेर दितले.